PWD Annex बिल्डिंग आणि इंजिनिअरिंग डे सेलिब्रेशन आजच्या ह्या सुवाळ्याक आमच्यामध्ये आसात PWD मिनिस्टर बाब दीपक पावसकर, तुमचे प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर बाब उत्तम पार्सेकर, त्याचबरोबर CE आशिल्ले बाब महात्मे गुप्ता, ताज्या उपरांत महात्मे आणि चीफ आर्किटेक्ट माविन, समोर आशिल्ले बाकीचे PWDतले सगळे सिनियर आणि ज्युनियर सगळे स्टाफ. सगळ्यात पहिली हात महात्मा गांधी जयंती, शास्त्रीजींची जयंती. हांव गोंय सरकारच्या वतीन तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आदरांजली ओंपता, श्रद्धांजली दिता. PWD एनेक्स बिल्डिंगच्या उक्तावणाच्यो तुमकां सगळ्यांक परबी भेटयता. म्हाका दिसता बरेच जाण कंजेस्टेड ऑफिसान बसलेले, त्या बऱ्या ऑफिसांनी फूल फ्लेज. हांव मेन माविनाच्या ऑफिसान गेल्या उपरांत ताका विचारलें, म्हणलें CMच्या ऑफिसाच्या पेक्षा तुजें ऑफिस बरें आसा. इट इज टू मी, तुम्ही माझ्या बरेच जण माझ्या ऑफिसान आयले आसतले. इट इज टू कंजेस्टेड, बट ताजें ऑफिस आतां सामकें एकदम वीव आनी हेज्या सयत आसा. इट इज गूड. आमी आमची डिपार्टमेंटल ऑफिसीस बऱ्यांतली बरी करपाक जाय, करूंक लागल्या. इट इज एन बरें एनवायरमेंट म्हाका दिसता त्या निमित्तान क्रिएट जातलें. मागीर PWDची सोसायटी आसूनी, लेबर सोसायटी आसूनी, किंवा उरलेल्या सगळ्यांची वेगवेगळी. प्रशांत म्हाका आपलेंय ऑफिस दाखयतालो. इट इज अ गुड ऑफिस. ताजेंय बी खूब बरें ऑफिस आसा. तेणी 2-3 ड्रॉइंग्स आपूण खंयचे आर्किटेक्चरल ड्रॉइंग्स खंयची केल्या ती तेणी आपल्या ऑफिसांत लावन दवरलेली. तुम्ही प्रेजेंटेशन दाखयता आसतना म्हणजे विशेष करून 2 बिल्डिंगो ज्यो खास करून तुम्ही ड्रॉइंग केल्या तुम्ही मेन्शन करूं ना. वन इज एन धारबंदोडा, सुधीर परब थंय बसला तो ताच्या खातीर इंजिनियर्स. आणि दुसरी तुम्ही परत रिपीट करता, इज एन वेटरनरी बिल्डिंग जी तुम्हीच ड्रॉइंग केल्या, तुम्हीच कन्स्ट्रक्ट केल्या, ती कंप्लीट केल्या. आणि सांगपाकच खूप खोस भोगता. म्हणजे बरेचशे फावटी बऱ्योचश्यो बिल्डिंगो पयलींच्या सरकारांनी बांदल्या, ताजें इनॉग्रेट केलां आनी भितर कोणूच वचूंक ना, आनी ती बिल्डिंग 6 वर्सांनी नाच जाल्या. हांव जाय जाल्यार उदाहरणा सयत सांगूं शकता. तातूंतली एक बिल्डिंग टुरिजमाची आसा केरी हांगासर, बांदली, इनॉग्रेटूय केली, ऑफिसान त्या कोणूच वचूंक ना, केन्नाच कोण वचूंक ना. एका वर्सा भितर तिचो नळो न्हू, दार सुद्दां ना, फक्त उबे आहा त्यो भिंती, उबे आहा त्यो भिंती. बट वायस वर्सा दीस गव्हर्मेंट जेन्ना म्हज्या लक्षान आयलें की वेटरनरी बिल्डिंगेचो उपयोग आमी खूब मोठ्या कामांक करपाक शकचे ना. इट इज अ गेस्ट हाऊस constructed for the veterinary department. I have given that building for National Forensic Science University of the Government of India, Home Ministryच्या युनिव्हर्सिटीक आमी ऑलरेडी दिली. म्हणजे तिचो बरो उपयोग जो आसा हे त्या युनिव्हर्सिटी खातीर जातलो. म्हणजे हे विजनरी नजरेंतल्यान म्हाका दिसता आमी पळोवपाक जाय. आनी तेकाच लागून हांव पयले फावटी हांव येतनाच पार्सेकाराक म्हणटालो, बाब दीपक पावसकर जाल्या उपरांत PWDचें खूब बरें काम म्हाका दिसपाक लागलां. आणि निश्चितच म्हाका दिसता कॉंग्रॅच्युलेट करपाक जाय दीपक पावसकर अँड एंटायर टीम ऑफ द डिपार्टमेंट. हांवें कित्याक सांगो, हांव नोकळो म्हणजे कदाचित म्हणजे हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत बारीक पळोवपाक लागलो, बट तुमकांय लक्षान येतलें. म्हणजे खुद्द बाब पार्सेकारानूच सांगलें, गेल्या 20-25 वर्सांक खंयसरूच म्हणजे प्रमोशनाच जायनाशिल्ली. ती कित्याक ती म्हाका खबर ना. बट हांव CM जालो म्हणण्या पेक्षा तो मिनिस्टर जालो, सगळी प्रमोशनां फुडें वचपाक लागली. डिपार्टमेंटाचें खंयचेंच काम म्हणजे विथ ट्रान्सफरन्सी फुडें वचपाक लागलेलें आसा. खंयसरूच हर्डल जावन उरोंक ना, कित्याच खातीर हर्डल जावन उरोंक ना. ईच अँड एवरीथींग म्हणजे जावं फ्रॉम दॅट लेबर टू द इंजिनियर्स काडून पळयात तुमी. त्या खातीर हांवें सांगलें फाटल्या 2.5 वर्साच्या कार्यकाळात तो लेबर जो घेताले पळय न्ही, ताका वांगडा 4,500 रुपया पगार मेळटालो. ताका आज इज गेटींग द एटलिस्ट द डेली वेजीस, रेग्युलर पेमेंट विच इज इन द डेली लेबर सोसायटीन आसा तो 1,000 आनी ऑड कितें तरी. इवन दो द हायर ऑथॉरिटीची म्हाका दिसता तुमची कोणाचीच प्रमोशन उरूंक ना, तुमचें कोणाचेंच कसलेंच काम केन्नाच उरूंक ना. पूण अंडर द लिडरशीप ऑफ अवर मिनिस्टर बाब दीपक पावसकर तुमी सगळे जाण खूब बरें काम करता. तुमचे सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन. हांव पळयतालो की हांवें मुद्दामून म्हणजे आमचें आर्किटेक्चरल विंग आसा, हांव माविना कडेन खुबशे फावटी डिस्कस करता, वीच इज एन अंडर युटिलायज्ड. खरें म्हटल्यार खूब बरें काम तुमी करताच, बट तें हांव कित्याक म्हणटा, इन आर्किटेक्चरल विंग ऑल्सो इट शूड बी द स्वयंपूर्ण. तुम्ही ड्रॉइंग केल्ली बिल्डिंग मुद्दामून पळयता. आय एम नॉट क्रिटिसायझींग बिकॉज रेस्ट ऑल म्हणजे GSIDC चेअरमॅन हांव आसा, बाकीचे कडेन हांव आसा. हांवें कित्याक सांगलें, यू नो बेटर द सिजन ऑफ गोवा.
पावस केन्ना पडटा, वत खंयच्यान येतलें, उन्यांत म्हणजे पावस खंयच्यान येतलो, आमकां कितें गरज आसा, आमच्या स्टाफाच्योय क्वॉलिटीज कितें आसा, आमच्यो हाऊसकीपिंग स्टाफ आसा तोय कशा पद्दतीन म्हणजे वॉट टायप ऑफ बिल्डींग वी शूड कन्स्ट्रक्ट हें आमकां खबर आसा. म्हणून तर म्हजें म्हणणें आसा की मॅक्झिमम म्हणजे आमकां आमचे आर्किटेक्चरल विंग हे जर आमी युटिलायज केले आसत जाल्यार मॅक्झिमम बिल्डिंग्स इन द स्टेट ऑफ गोवा कित्याक आमी तुमचें काम जें आसा हें खूब फुडें व्हरपाक शकता. नो डावट फक्त प्रॉब्लेम कितें आसा तोय सांगता म्हणजे तेणी रस्त्याचो सांगलो बट तुमच्याय बाबतींत म्हाका कशें आसा तुमी सगळे सिनियर स्टाफूय हांगासर बसलेले आसा. प्रॉब्लेम इट इज डिले. आय एम नॉट सेईंग इट इज ओन्ली बिकॉज ऑफ यू. ते डिफरंट रिजन्स. कदाचित त्यांनी म्हाका म्हटलें स्ट्रक्चरल ड्रॉइंग्स आमकां बेगीन करून मेळना. आफ्टर ऑल द फायनान्स इज ऑल्सो वन ऑफ द रिजन आसूं शकता की पेमेंट्स वेवस्थीत टायमार जायनाशिल्ले म्हणून कदाचित डिले जातालो. बट हॅन्स फोर्थ तुम्ही जर फक्त डिले जर भितरलो काडून उडयलो जाल्यार म्हाका दिसता यू विल बी वन ऑफ द म्हणजे PWD आर्किटेक्चरल आनी कन्स्ट्रक्शन विंगांतल्यान खूब बऱ्या पद्दतीच्यो क्वॉलिटी कन्स्ट्रक्शन्स आनी त्याच बरोबर स्पीड कन्स्ट्रक्शन जे आमी गरज आसा आमकां ते तुमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान अपेक्षा करता आनी निश्चितच तुमी सगळे जाण ते करतले हाजी आशाय बाळगिता. फर्स्ट टायम हांव म्हणटालो की बाब पार्सेकाराक तूं इन डिटेलान खूब म्हाका म्हणपालो दोतोर आपल्याक केन्ना उलोवपाक मेळना आनी फर्स्ट टायम म्हाज्या स्टाफाच्या समोर आमी कितें करता ही तुमच्याय समोर म्हाका सांगपाची संद मेळ्ळी. खरें म्हटल्यार म्हाजो दुसरो कार्यक्रम आशिल्लो तो एका वरान हांवें पोस्टपोनूय केलो फुडें की तो सांगता आसतना तेणी रोड्स आसतले, बिल्डिंग्स आसतले, वॉटर सप्लाय आसतली, सिवरेज आसतले, नॅशनल हायवे आसतलो. आमकां सगळ्यांक प्राऊड फील जावपाक जाय कारण तेणी इतक्या डिटेलांत म्हणजे सगळ्या डिव्हिजनाचें काम हांवें कित्याक सांगता आमकां बऱ्याचशा गोंयांतल्या लोकांक बारीकसो खड्डो पडलो किंवा आमकां एक दीस उदक येयलें ना किंवा बारीकशें खंय कितें तरी मोडलें जाल्यार लोकांक आमकां वायट म्हणपा खातीर चड वेळ लागना. आमकां गाडी सोंपपाकूय लोक चड फाटीं फुडें पळयना. हांव तांची चूक म्हणना बट ताज्याय पेक्षा तांच्यांनी 24/7 आमची टीम जी काम करता जी क्वॉलिटी वर्क काम करता तेंय लक्षांत घेवपाक जाय. त्या खातीर म्हजें म्हणणें आसा की तुमी सगळे जाण जें काम करता तें एक्सप्रेस करपाची गरज आसता. जेन्ना जेन्ना संद मेळटा ज्या ज्या जाग्यार संद मेळटा तेन्ना टिका करता तांकां सांगातूय बी आमी कितल्या क्वॉलिटीचेंय काम करता कशें काम करता. आनी त्याच बरोबर तेणी एक गजाल जी सांगल्या की ही हॅज टेकन द रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर द पोर्टहोल्स. रस्त्याचेर खड्डे पडल्या ती जबाबदारी बी तेणी घेतल्या बिहाफ ऑफ यू. बट एक गजाल निश्चितच सांगता 1 नोव्हेंबराच्या उपरांत गोंयच्या रस्त्याचेर एकूय खड्डो उरपाक जायना ही जबाबदारी आमी घेवपाक जाय. ती म्हाका दिसता जर आमी करीत जाल्यार निश्चितच म्हणजे हे फावटी हेवी रेनफॉल जालो बाकीच्यो सगळ्यो गजाली आसा बट 1 नोव्हेंबराच्या उपरांत तो मात उरपाक जायना हाजी सगळी आमी जबाबदारी घेवची अशें म्हाका दिसता. तुमी हें सगळें काम करता आसतना हांव जेन्ना पळयलें की मागीर रोड्स आसूनी, बिल्डिंग्स आसूनी, वॉटर सप्लायचे आसूनी, ओके, इवन दो सिवरेजचें काम आसूनी, हांवें कित्याक सांगता हांव बारकायेन पळयतालो की मातमेच्या सकयल म्हणजे तो जेन्ना वॉटर सप्लाय आमी हर घर नल से जल हें दिवपी गोंयांतलें पयलें देशांतलें पयलें राज्य ठरलें. त्याच बरोबर ओपन डेफिकेशन फ्री बी सम वर्क यू हॅव कंप्लिटेड, सम वर्क सिवरेज कॉर्पोरेशन आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायत तांच्यांनी कंप्लीट केलें. आमी त्याच बरोबर देशांतलें पयलें राज्य आसा 16,000 लिटर फुकट उदक दिवपी आनी तेंय बी 16,000 लिटर फुकट उदक दिवपी आनी तेंय बी म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता विदाउट एनी रेव्हेन्यू लॉस फॉर द स्टेटचे एक्सचेकर. आमी रेव्हेन्यू लॉस करिना. ऑफकोर्स इट इज अवर एडवान्स टॅक्नॉलॉजी इनोव्हेशन्स जे आमी यूज करपाक लागला. म्हाका दिसता अजुनूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात ताजो यूज पुराय डिपार्टमेंटात जावपाची गरज आसा. ज्या पद्दतीत आमी बिलिंग सिस्टम आसतली किंवा ज्या पद्दतीची वेगवेगळी इनोव्हेशन्स वॉटर सप्लायच्या बाबतीत यूज करपाक लागले खरोखरूच खूब खूब अभिनंदन करपाक जाय. खूब मोठ्या प्रमाणाचे सेंट्रल गव्हर्मेंटचे फंड्स आमी हर घर नल से जल आसतले, रोड्स आसतले, वेगवेगळ्या प्रोजेक्टा खातीर आमी हाडपाक लागल्या आनी निश्चितच ताजो फायदो गोंय राज्याक जाता आसतना म्हाका दिसता. त्या खातीर हें सगळें करता आसतना म्हाका सांगपा खातीर खूब आनी एक गजाल हांव मुद्दामून मेन्शन करता. यू पीपल आर द प्लॅनर्स. खंयचेय बाबतींत आसूनी, रोड आसूनी, उदक आसूनी, सगळ्याच्या बाबतींत आमी लास्ट जेन्ना म्हणटा की गांवांतल्या एखाद्या ग्रामपंचायतीन तालुका लेवलाचेर नो डावट पॉलिटिशियन्स जे आसात किंवा कोणी म्हणजे इवन दो द पंच सरपंच हे जे आसा हे प्रत्येक फावटी हें कर तें कर तें कर तें कर तुमकां सांगत आसतले. बट तुमी सारके जज करपाक शकता, तुमी सारके प्लॅन करपाक शकता हाजी आमकां खरेंच गरज आसा काय ना. आनी
तेंय बी जर आमकां कितल्या इजिली आनी कितल्या बऱ्या पद्दतीन आमी करपाक शकतले हें तुमी ठरोवपाक शकता. हांव कित्याक सांगता हें किंवा बरेचशे फावटी आमकां आज आमी हांगासर एक चर्च हॉलाचें इनॉग्रेट केलें. इट इज ऑलमोस्ट एप्रॉक्सिमेटली 1.5 crores ऑफ रुपीज रायबंद्रा. तेन्ना हांव बाबूश मनसरता कडेन उलयतालो किंवा आमी एखादी वाट बांदता, एखादी पाथवे बांदता, वी आर स्पेंडींग फक्त म्हणजे आमी पेवर्स ब्लॉक घालपा खातीर 1.5-2 कोटी रुपया खर्च करता एकदां. बट खरेंच तेजी कितली गरज आसा? आमी खुबशे फावटी एखादो प्रोजेक्ट जो बांदता पळय न्ही तो एकदां एकाच दिसा खातीर उपयोगी आसता. आमकां तो प्रोजेक्ट हो कितलो वर्थ आसा, आमी ताजें इम्पॉर्टन्स जें आसा हें तांकां सांगचें पडटलें. म्हाजें खंयच म्हणणें ना आमकां गव्हर्मेंट पयशे जे आसा पळय न्ही, गव्हर्मेंट रिव्हेन्यू जो आसा पळय न्ही, हो अशा जाग्याचेर यूज करात वीच शूड बी यूज फॉर द 24/7 लोकां खातीर यूज जावपाक जाय. आमकां प्रायोरिटी कितें हें आमकां ठरोवचें पडटलें. वॉट इज अवर प्रायोरिटी? इट इज नॉट ओन्ली खंय तरी पाथवे करपा खातीर आमी 1.5 कोटी आनी 2 कोटीचे जर पेवर ब्लॉक घातले, दॅट इज नॉट अ प्रायोरिटी. म्हाजें सरळ म्हणणें आसा त्या गांवची, त्या तालुक्यांतली किंवा त्या पंचायतींतली प्रायोरिटी कितें तेणी जरी सांगली, दॅट इज नॉट अ प्रायोरिटी. तुमकां डिसायड करपाक कळपाक जाय. पयलीं ब्लॉक लेवल डेव्हलपमेंटाचेर प्रायोरिटी ठरताली, प्लॅनिंग ठरतालें. खूब वर्सां जालीं म्हाका दिसता ब्लॉक लेवलाचेर प्रायोरिटी प्लॅनिंग ठरपाचें बंद जालां. सगळे तालुका लेवलाचेर एकत्र येवन म्हणजे पंचायत इंजिनियर आसताले, PWD इंजिनियर आसताले आनी ऑल द इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स ऑफ दॅट तालुका ते डिसायड करताले की ह्या तालुक्यांत आमची प्रायोरिटी कितें आसची, प्लॅनिंग कितें आसचो, फुडल्या 2 वर्साचो प्लॅनिंग कितें आसचो. तें परत एकदां म्हाका दिसता प्लॅनिंग जावपाची गरज आसा. आनी तें जर प्लॅनिंग जालें जाल्यार अशा पद्दतीचो म्हणजे खुबश्या जाग्यार एकदां आमी बेस्टीज कन्स्ट्रक्शनां करून दवरलेलीं आसा. हांवें जशें उदय सांगलें खुबशीं कन्स्ट्रक्शनां बेस्टीज आमी कामा शिवाय करून दवरलेलीं आसात. तें जावपाक जायना. त्या खातीर प्रायोरिटी जर डिसायड जाली आसत जाल्यार लोकांक उपयोगी आसलेलें काम आमी खूब बऱ्या पद्दतीचें आमी काम करपाक शकतले. तें काम आमी सगळ्यांनी करचें हाजी अपेक्षा आसा. आनी निश्चितच म्हणजे उलयता आसतना पिसीन स्वयंपूर्ण गोंयचो कन्सेप्ट तुमच्या मुखार मांडलो. आमी गोंय स्वयंपूर्ण करता आसतना सगळ्या बाबतींत स्वयंपूर्ण जावपाक जाय आनी ताच्या खातीर सातत्यान म्हणजे त्यांनी PWD मिनिस्ट्रांत उदकाची आमकां खूब कमी शॉर्टेज आसा. ऑफकोर्स आसतली थोडीशी, बट तेंय बी आमी म्हाका दिसता रिवायव करपाक शकता इन कोलॅबोरेशन वीथ द WRD डिपार्टमेंट्स. आमच्या वेगवेगळ्या जाग्याचेर गोंयांत जितको पावस पडटा, गोंयांत जितके सोर्सीस आसा उदकाचे ते जर पळयत जाल्यार आमकां शॉर्टेज जावपाक शकना. त्या खातीर म्हटलें आमी वेवस्थीत जर प्लॅन केलें आसत जाल्यार आमकां शॉर्टेज ती उरपाक शकना. त्या खातीर म्हणजे प्रत्येकानी आपल्या आसलेल्या डिव्हिजनात मागीर जावं ते रोड्स, जावं ते बिल्डिंग्स, जावं ते वॉटर सप्लाय, जावं ते सिवरेज, जावं ते आर्किटेक्चरल विंग, हांच्यांनी स्टेटीचो इंट्रस्ट लक्षांत घेवन जर काम करीत जाल्यार निश्चितच रित्या म्हणजे स्टेटी खातीर वेगवेगळ्यो गोश्टी आमी प्लॅन करपाक शकतले. आमी प्लॅन करपाची गरज आसा आनी तुमी सगळे जाण ह्या बाबतींत प्लॅन करतले अशी हांव आस्त व्यक्त करतां. आनी फुडार म्हणजे आमी गोंय राज्याचो एक फुडलो फुडार हो खूब बरो घडोवपा खातीर सातत्यान ज्या पद्दतीन पुराय एडमिनिस्ट्रेशनाची टीम म्हज्या बरोबर ज्या पद्दतीन काम करता, हांवें कित्याक सांगता की हांवें फाटल्या 2.5 वर्साच्या कार्यकाळांत पळयलें की जें हांवें सांगलें त्या डिपार्टमेंटान तें इम्प्लिमेंट केलें. आनी म्हणून तर आमकां खुबश्यो गजाली ह्या 2.5 वर्साच्या पॅन्डमिकच्या काळांत सुद्दां म्हणजे बाब पार्सेकरान परत हांव रिपीट करता सांगता आसतना तेणी सांगलें की हायेस्ट बजेट जर आमी केन्ना दिलो जाल्यार ह्या पॅन्डमिकच्या काळांत दिलो. द हायेस्ट पेमेंट आमी केन्ना केले आसत जाल्यार जेन्ना स्टेटीच्या तिजोरीत पयशे कमी येताले तेन्ना आमी उलट चड पेमेंट केले. स्टेटीच्या तिजोरीत कोविडाच्या काळांत तुमी पळयता रेव्हेन्यू कमी आयलो पण आमी पेमेंट्स खंयच कमी करूं ना. इट इज ओन्ली एंड ओन्ली बिकॉज ऑफ द प्लॅनिंग. आमी RXL प्लॅटफॉर्म आसतलो किंवा डिस्काउंटींग आसतलो म्हणजे MSMEच्या अंडर आसतले किंवा अदर कॉन्ट्रॅक्टर्स आसतले, हांचे बिल्स केन्ना पेंडींग दवरूंक ना. हें आमकां प्लॅनिंगा खातीर शक्य जालें. आनी हें करता आसतना म्हाका म्हणजे म्हजे एंटायर फायनान्स डिपार्टमेंटाची टीम हें कंटिन्युअसली मॉनिटर करताली. अजुनूय बी आमी पर्सनल लेवलाचेर हांव मॉनिटर करता. म्हज्या बरोबर सगळ्या डिपार्टमेंटाचे चीफ इंजिनियर जावं PWD, इलेक्ट्रिसिटी, WRDs, टुरिजम आनी जे प्रोजेक्ट आमकां प्रायोरिटीन फुडें व्हरपाक जाय ते प्रोजेक्ट आमी पुराय करता. म्हणून हांव तुमच्या लागीं मागता आनी विशेश करून आमकां गोंय राज्य 1 नंबरचें राज्य करपा खातीर तुमी सगळ्यांनी जर काम केलें, कितलेशेच म्हणजे एक मुख्यमंत्री किंवा मंत्री हो पुराय गोंयभर वेगवेगळ्या प्रोजेक्टांचेर लक्ष दवरूंक शकना. हांवें पळयलें की गोंयांतल्यो कितल्योश्योच पडीक बिल्डिंग्स आसात जे अनयुज्ड आसात
आमी त्यो इन यूज हाडपा खातीर सुरवात करपाक अनयुज्ड आसात कितलींशींच वर्सां बांदल्या थंयच उडयल्या उदय आमी सांगलां तशें अजुनूय बी आतां परत आसा तश्यो त्यो आमी डेमोलिश करपा खातीर आनीक पयशे स्पेंड करता डेमोलिश करपा खातीर वायट दिसता सांगता आसतना त्यो बिल्डिंगो डेमोलिश करपाक त्या खातीर तुमच्या डिव्हिजनान येवपी प्रत्येक बिल्डिंग्स आसतली तुमकां ज्या जाग्यार दिसता द गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी इज अवर प्रॉपर्टी हांव बरेचशे फावटी म्हणटा की रस्त्या वयताना आसतना गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी कोण एनक्रोच करतना दिसता आसत जाल्यार ती आपली प्रॉपर्टी आसा गव्हर्मेंट इंजिनियर आमची प्रॉपर्टी म्हणपाक जाय ती कशा पद्दतीन सेव जातली हें पळोवपाक जाय त्या खातीर अशा पद्दतीच्यो अनयुज्ड बिल्डिंग्स आसतल्यो अनयुज्ड प्रॉपर्टी आसतली गव्हर्मेंटाची ही परत एकदां रियूजान येवची हाज्या खातीर सातत्यान सगळ्यांनी काम करचें आमी ऑलरेडी हें एपेक्स लेवलाचेर सुरवात केलां तुमी सगळ्यांनी जर लक्ष दिलें आसत जाल्यार म्हाका दिसता निश्चितच म्हणजे आज गांधी जयंती आनी गांधी जयंतीच्या निमित्तान आमी म्हणटा की जे स्वच्छता अभियान सुरवात जाल्लें जे ग्राम स्वराज्य सुरवात जाल्लें जेका आमी स्वयंपूर्णतेची सुरवात ही महात्मा गांधीजीच्या कन्सेप्टांतल्यान जाल्ली आनी तेच परत एकदां माननीय मोदीजी आत्मनिर्भर भारत ह्या संकल्पनेच्या सकयल तेंच्यांनी देशा समोर दवरला मेक इन इंडिया सारकेलो कन्सेप्ट माननीय मोदीजी सुरू केला स्कील इंडिया सारको कन्सेप्ट आनी क्लीन इंडिया सारको कन्सेप्ट माननीय मोदीजीन जो सुरवात केला तो आमी जर फुडें व्हरतले आसत जाल्यार तो आमच्या पासून सुरवात जावची आनी निश्चितच मेक इन इंडिया स्कील इंडिया क्लीन इंडिया आनी स्वयंपूर्ण गोंय हें घेवन तुमी सगळे जाण फुडें वयतले इतकें तुमच्या लागीं मागता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता जय हिंद. Thank you very much, Honorable Chief Minister, sir, for those motivational, reassuring and caring words.